नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. उद्देजकांनी हानिकारक रसायनां न्हंयांनी आनी दर्यांत सोडून गोंयचो सैम इबाडचो न्हय असो उलो मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मारला. सभापती रमेश तवडकार हांणी सोमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन गोंयच्या आदिवासी समाजाच्या लोकां खातीर केंद्र सरकारान मजत करपाची मागणी केल्या. गोंयचे अक्षय उर्जा तांकीचेर दिल्लीत चर्चा जाली. हे संबंदात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांची भेट घेतली. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 खातीर पात्र शिक्षकां कडल्यान ऑनलायन नामांकनां मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. कांय उद्देजक हानिकारक उदक रसायनां दर्यांत आनी न्हंयांनी सोडटात. हाका लागून सैमीक उदकाची स्त्रोतां तांचें उदक इबाडटा आनी प्रदुशीत जाता. सरकार अशें करपी आस्थापनांचेर कारवाय करतात. मात उद्देग करतना तातूंतल्यान गोंयचो सैम इबाडचो ना हाचो विचार उद्देजकांनी करप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. उद्देगीक वचणुकांनी तयार जावपी कोयराचो विलो लावप गरजेचें आसा. हे खातीर दरेक उद्देजकांनी गांभिर्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा. उद्देगीक वचणुकांनी ईटीपी प्लांट आसप म्हत्वाचें आसा अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. जो उद्देजक तांच्या कोयराचो रितसर विलो लायना ताचेर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिल्या. उद्देजकांनी कोयरांतल्यान उर्जा निर्मिती वा हेर पर्याय कशा पद्दतीन तयार जावं येता ताचो अभ्यास करचो. सगळेंच सरकार करपाक शकना. सरकार फकत तेंको दिवंक शकता, मात तुमच्या कोयराचो विलो लावपाची साधन सुविधा तुमीच उबारपाक जाय अशें डॉ. सावंत हांणी म्हळां. गोंयच्या आदिवासी समाजाच्या लोकां खातीर केंद्र सरकारान राजकी तशेंच अर्थीक मळावेल्यान मजत करची अशी मागणी करपी निवेदन गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां दिलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची सोमारा सभापती रमेश तवडकार तशेंच आदर्श संस्था आनी भाजपाच्या काणकोणच्या वांगड्यांच्या शिष्टमंडळान भेट घेतली. ह्या वेळार श्रमधाम उपक्रम तशेंच आदिवासी संस्कृतायेचें दर्शन घडोवपी काणकोणचो लोकोत्सव तशेंच काणकोण वाठारांत केल्ल्या शिक्षण आनी हेर उदरगतीच्या कामाचो नियाळ तवडकार हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां दिलो. ह्या वेळार अंदू 8 ते 10 डिसेंबर हे मजगती जावपी लोकोत्सवाच्या कार्यावळीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मुखेल सोयरे म्हूण येवचे अशें आपोवणें तांकां दिलां अशी माहिती सभापती तवडकार हांणी दिली. काणकोण वाठारांतल्या नागरिकांक दूद उत्पादन, शेती, पोल्ट्री तशेंच हेर पिकावळ घेवपाक तेंको दिवपाक ट्रायफेड कडल्यान मजत मेळची म्हूण ह्या शिष्टमंडळान प्रधानमंत्र्यांक निवेदन दिलां अशी माहिती सभापती तवडकार हांणी ह्या वेळार दिली. ह्या सगळ्यांक मजत करपाचें आश्वासन प्रधानमंत्र्यांनी दिलां म्हणपाचें तवडकार हांणी सांगलें. आंतरराष्ट्रीय कन्व्हेन्शन सेंटर यशोभूमी नवी दिल्ली हांगा आयोजीत केल्ल्या भारतांतल्या सगळ्यांत व्हड अशा स्टार्टअप महाकुंभाच्या 4थ्या आवृत्तीचो निकतो समारोप जालो. उद्देग, वेपार आनी वाणिज्य संचालनालयाच्या जोडपालवान स्टार्टअप कार्यक्रमांचें आयोजन केल्लें. ह्या कार्यक्रमांच्या आयोजना वांगडा भागीदारी करून गोंयान आपल्या MSME स्टार्टअप्स आनी आपमजत गटांक आपली कुशळटाय दाखोवपाची संद उपलब्ध करून दिल्ली. स्टार्टअप महाकुंभात गोंयान 5 पुरस्कार मेळिल्ले. बूटस्ट्रॅप स्टार्टअप ऑफ द इयर लाटंबारशें ब्रेवर्स प्रायवेट लिमिटेड हांकां, मिडियाटेक स्टार्टअप ऑफ द इयर कॉडिरिक्स सोल्युशन प्रायवेट लिमिटेड, बेस्ट वेस्ट रिडक्शन स्टार्टअप स्वच्छाई टेक्नॉलॉजी प्रायवेट लिमिटेड, द्रोण तंत्रगिन्यानाचेर सर्वोत्कृश्ट इनोव्हेशन स्पेशल क्राफ्ट आनी MSME स्टार्टअप सपोर्टर वायब्रंट गोवा फावंडेशन हांकां पुरस्कार फावो जाले. पुराय भारतांतल्यान 250 परस चड स्टार्टअपांनी महाकुंभात वांटो घेतिल्लो. द एनर्जी अँड रिसोर्स इन्स्टिट्यूट म्हळ्यारूच टॅरी ह्या संस्थेक आयज 50 वर्सां पुराय जातात. गोंयांत ही संस्था फाटल्या 23 वर्सां सावन गोंयची सैमीक स्त्रोतां, कोयर वेवस्थापन तशेंच स्त्रोतांचो योग्य उपेग करून शाश्वत पद्दतीन गोंयची उदरगत कशी जावची हाचेर काम करता. तांणी दिल्ले अहवाल सरकाराक म्हत्वाची धोरणां करतना उपेगी थारल्यात अशें विधान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. ते टॅरीच्या सुवर्ण महोत्सवी कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले.
ह्या वेळार पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिक्वेरा, आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. उद्देग मळार टॅरीच्या जोड पालवान काम करपा खातीर गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स हांणी ह्या वेळार कबलाती केल्यो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आकाशवाणी सगळ्यां खातीर जायराती सगळ्यां खातीर म्हणजेच आकाशवाणी वयल्यान जायराती सगळ्यां खातीर. मागीर वाट कोणाची पळयता दिवया न्हय जायरात. आकाशवाणीचेर येयात, आमी रावल्यात तुमच्या येवकाराक. आकाशवाणी पणजी, आल्तिनो पणजी गोंय. फोन नंबर 222445 22244455. गोंयांत अक्षय उर्जा कितल्या प्रमाणात तयार करप शक्य आसा हाचे विशीं दिल्लीत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांचे मदीं चर्चा जाली. केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी ट्वीट करून ही म्हायती दिल्या. गोंयांत अक्षय उर्जा तयार जाली जाल्यार अर्थवेवस्थेक उर्बा मेळटली. अक्षय उर्जे सयत इंधन निर्मिती आनी राज्याच्या अर्थवेवस्थेक उर्बा दिवपी विशयांचेर चर्चा जाल्ल्याची म्हायती केंद्रीय मंत्री जोशी हांणी ट्वीट करून दिल्या. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्लीत केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री जोशी हांची सदिच्छा भेट घेतली. प्रदूषण विरहीत वीज निर्मिती प्रकल्पांक सरकार येवकार दितलो अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी हे पयलीं स्पश्ट केलां. केंद्रीय वीज राज्यमंत्री तशेंच उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी लेगीत गोंयांत वीज निर्मिती प्रकल्प हाडपाक यत्न करतलो अशें आस्वासन दिलां. राज्यांत विजेची निर्मिती जायना. विजे खातीर गोंय केंद्र तशेंच भायल्या राज्यांचेर निबून आसा. हे फाटभुंयेर सौर उर्जा, पवन चक्कीच्या आदारान वीज निर्मिती करपाचे यत्न सुरू आसात. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 खातीर पात्र शिक्षकां कडल्यान ऑनलायन नामांकनां मागयल्यात. नॅशनल अवॉर्ड्स फॉर teachers.education.gov.in ह्या पोर्टला वरवीं ऑनलायन स्वनामांकनां स्विकारपाक सुरवात जाल्या. 27 जून सावन उक्ते जाल्ल्या ह्या पोर्टलाचेर 15 जुलय मेरेन नामांकनां भरपाची मेकळीक आसतली. पोरू वर्सा सावन राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कारा खातीरच्या नेमावळींत बदल जाल्यात. हे बदल नॅशनल अवॉर्ड्स फॉर टीचर्स पोर्टलाचेर पळोवंक मेळटात. ह्या पुरस्कारा खातीर पात्र जावपाक उणेंच 10 वर्सांचो शिक्षणीक अणभव आसचो पडटलो. जिल्लो तशेंच राज्य निवड समिती वरवीं ह्या अर्जांची छाननी जातकच केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान नेमिल्ल्या स्वतंत्र यंत्रणे वरवीं राष्ट्रीय पुरस्कारा खातीर शिक्षकांची निवड जातली. सगळ्या माध्यमीक तशेंच उच्च माध्यमीक विद्यालयांच्या शिक्षकांनी हाची नोंद घेवची अशें शिक्षण संचालक शैलेश झिंगडे हांणी मागलां. गोंयच्या रेशन कार्ड आशिल्ल्या नागरिकांनी तांचे आधार कार्ड रेशन कार्डा कडेन जोडप बंधनकारक आसा. रेशन कार्डाक आधार कार्ड जोडपा खातीर सरकारान आतां मुजतवाड केल्या. गोंय नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्यान ही मुजतवाड 24 सप्टेंबर 2024 मेरेन वाडयल्या अशें कळीत केलां. जांचें रेशन कार्ड आधार कार्डा कडेन लिंक केल्लें ना ती रेशन कार्डां रद्द जातली अशें नागरी पुरवण खात्यान कळीत केलां. धान्य पुरवठो गरजेवंत घटकां मेरेन पावता काय ना ताचो थेट डेटा ह्या पद्दती वरवीं खात्याक मेळटलो. तशेंच बोगस रेशन कार्डां आनी धान्याचो काळो बाजार जावचो न्हय म्हूण ही पावलां सरकारान उबारल्यांत. धान्य वांटपांत पारदर्शकता आसची तशेंच ताचो हिशोब आसचो म्हूण आधार कार्ड रेशन कार्डाक जोडपाची प्रक्रिया सरकारान चालीक लायल्या. उत्तर प्रदेशांतल्या हाथरस जिल्ल्यांतल्या पुलराई गांवांत धार्मीक कार्यावळींत जाल्ले खेटाखेटीचे दुर्घटणेंत आतां मेरेन 70 जाणांक चिड्डून मरण आयिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या जाल्यार कित्येक लोक जखमी जाल्यात. सत्संगात हिसपा भायर जाल्ले गर्देक लागून ही घडणूक घडिल्ल्याचें ज्येश्ठ पुलीस महासंचालक राजेश कुमार सिंग हांणी सांगलें. अन्न आनी वखदां प्रशासनान धाड मारीत म्हापसा नव्या बस स्थानका वेल्यान 510 किलो पनीर आनी धंय तशेंच 50 किलो तळिल्लो कांदो अशें वट्ट मेळून 1 लाखाचो म्हाल जप्त केला. ह्या जिन्नसांक लेबलिंग तशेंच हेर म्हायती दिवपी कांयच पुरावे नासले. तशेंच जिन्नसांचो दर्जो बाबत आशिल्ल्याची म्हायती अन्न आनी वखदां प्रशासन संचालनालयाच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. हे जिन्नस ठाणे महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत आयिल्ले. ते जंय तयार जाल्यात त्या डेअरीची तपासणी करून फुडली कारवाय करची अशी मागणी FTAच्या अधिकाऱ्यांनी महाराष्ट्र शासनाक केल्या. परत एक फावट मुखेल खबरो.
उद्देजकांनी हानिकारक रसायनां न्हंयांनी आनी दर्यांत सोडून गोंयचो सैम इबाडचो न्हय असो उलो मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मारला. सभापती रमेश तवडकार हांणी सोमारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेवन गोंयच्या आदिवासी समाजाच्या लोकां खातीर केंद्र सरकारान मजत करपाची मागणी केली. गोंयचे अक्षय उर्जा तांकीचेर दिल्लीत चर्चा जाली. हे संबंदात वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी केंद्रीय अक्षय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांची भेट घेतली. केंद्र सरकाराच्या शिक्षण मंत्रालयान राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2024 खातीर पात्र शिक्षकां कडल्यान ऑनलायन नामांकनां मागयल्यांत. इतल्यान प्रादेशीक खबरो हांगा सोंपता.